हालींच्या दिसांनी खूब फावटी पयला तुमी आतांच उलयताना सांगलें की आपूण ऑलरेडी सालिगांव मतदारसंघात इंटॅक्ट आसा कामां आपूण वेवस्थीत केल्या कामां चालू आसा सालिगांव मतदारसंघाचो तुमचो एक मतदार राजेश दाबोळकर एक्चुली पर्सनल अशें म्हणून आपूण वयर जनरल कित्याक तो प्रत्येक वेळा एक रील करता आनी तुमच्या अगेन्स्ट तुमकां डिफेम करपाचो प्रयत्न करता हेचें नेमकें कारण कितें खंय तरी तुमचें पर्सनल रिलेटिव्ह आणि पर्सनल कांय ना तेजे कडेन पर्सनल कांय ना तो माझो पॉलिटिकल कंटेंडर हांव आनी एकदां म्हणटा की ही इज माय पॉलिटिकल कंटेंडर सो तो जाता तितले आपल्या भशेन डिफेंड करपाक लागून कित्याक तो फाल्यां इलेक्शनाक गावतलो जाल्यार म्हाका दिसता ताणें हें सगळें हें करपाची गरज आसता ताका लागून तो हांव सदांच म्हणटा की कन्स्ट्रक्टीव जेन्ना तूं कितें इश्यूज हाडून आमकां दाखयता तूं म्हाजे बद्दल कितें उलयता जावं काम जायना म्हणून जाल्यार आमी सगळें काम करून दाखयल्लें आसा तुमी साक्षीदार आसा की ज्या तरेन काम आमी जें केलां पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तें सो तो आपले भशेन आपले पॉलिटिकल कंटेंडर जालो काय तो आपले भशेन आपल्या म्हाका डिफेंड करपाक लागून जावं इश्यू घेवन उलोवपाक लागून तो आपले भशेन काम करता हांव सरकारान आसा हांव म्हाजी फॅमिली आसा हांव म्हाजे कडेन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें कितें काम जाता हें हांव करीत आसा आनी फायनली हें सगळें आसा तेन्ना लोक साक्षीदार आसतले लोकांचे वयर आसतले